बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. जोम सुवंजलावस्वर 8:30 आणि 9 जॉन 8:36. देखून पूत तुमकां सुडका दीत जाल्यार तुमकां खरी सुडका मेळटली. वैमगाचे न्हू, आमचो देव आमकां सुडका दिता. ह्या पवित्र सक्रामेंतांत आमकां मेळोवंक येता तेच सोडवणेची कृपा आमकां दिवंक. ताचे समोर आमी येवया, दिंबी घालया, आराधन करया, मान करया. गावया आमी कन्नडांत गीत आमच्या कन्नडा बुकान F9 पेज 99. आराधने ತಂದೆ ಯೇಸುವೆ ಆತ್ಮನೇ. ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ, ತ್ರಿಯೇಕ ದೇವನೇ. ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ, ತ್ರಿಯೇಕ ದೇವನೇ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನೇಸು ದೇವನಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನೇಸು ರಾಜನಿಗೆ. सगळ्या आमच्या सगळ्या काळजान सगळ्या ज्ञान सुम्याक नमान करया, आराधन करया. ಪರದಿಂದಿಳಿದ ದೇವಾ, ನೀನಾದೆ ರೊಟ್ಟಿಯ ರೂಪ. ಪರದಿಂದಿಳಿದ ದೇವಾ, ನೀನಾದೆ ರೊಟ್ಟಿಯ ರೂಪ. ನಿನ್ನನ್ನು ನಾ ಭುಜಿಸಲು ನನಗಾಯ್ತು ರಕ್ಷಣೆಯೋ. ನಿನ್ನನ್ನು ನಾ ಭಜಿಸಲು ಬಾಳೆಲ್ಲ ಆನಂದವು. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನೇಸು ದೇವನಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನೇಸು ರಾಜನಿಗೆ. ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ, ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ, ತ್ರೈಯೇಕ ದೇವನೇ. आराधन माननी महिमा मिळता. तो आमचो देव आमचो समय म्हणून वळखून आमकां खरी सुडका दिताय म्हणून आमी सुम्या वळखून बावडतान पातयेवन वे आमचे खातीर उंड्या रुपाक तूं हजर आसाय. जिवीत असो उंडो आमकां जिवीत दिताय. सर्गींत हांव देवून आयिल्लो खरो उंडो तूं जावन आसाय, खरो देव तूं जावन आसाय. सगळें तूं करताय. तुका जाव आराधन, तुका जाव मान, तुका जाव महिमा सुम्या आता आणि सदा सर्वदा. पूर्वजरुंडರು ಮನ್ನಾ, ಸಾವವರ ಬಿಡಲಿಲ್ಲವಲ್ಲ. पूर्वजरुंडರು ಮನ್ನಾ,
ಸಾವವರ ಬಿಡಲಿಲ್ಲವಲ್ಲ. ನಿನ್ನ ದೇಹ ಉಂಡವರೆಲ್ಲ ಎಂದಿಗೂ ಸಾಯುವುದಿಲ್ಲ. ಪರಮ ಪ್ರಸಾದದಿ ನೀನು ಎಂದಿಗೂ ಬದುಕಿರುವೆಯಲ್ಲ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನೇಸು ದೇವರಿಗೆ. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನೇಸು ರಾಜನಿಗೆ. Hallelujah. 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 We praise you, we thank you, we worship you, we adore you, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನನ್ನೇಸು ದೇವರಿಗೆ. भाई सुमिया तुका आराधना मी करता हूँ, तुका स्नामान करता हूँ. तो हमसो सुमी म्हणून जीवित सुंडो या सक्रामेंतान क्रोस जरा साय म्हणून मी पातयेता हूँ. जो हमसो अंजला वसर 15-16 वॉल्ट जेजू आमकां म्हणटा, तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना, हांवें तुमकां विंचून काडल्यात. तुमी भायर सरून वचोन फळ दिजय, उरचे तसलें फळ दिजय म्हूण हांवें तुमकां नेमल्यात. अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागतात तें सगळें तो तुमकां दितलो. वय मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, देवान आमकां विंचल्यात, देवान आमकां नेमल्यात, देवान आमकां मिसांवांत घालां. देवसू आमचे मिसांव सुफळ करता, कित्याक आमचो देव विंचलोलो विश्वासी आनी व्हरतो खरोसू आमचे सवय तो सदांच आसा. त्या देवाक त्रिएक देवाक बापाक पुताक पवित्र आत्म्याक आमी आजरगां दिवया, ताका आमी नावाडया, ताची स्तुती करया एका मनान काळजान समेस्तां सांगता मेळोवन ताका अर्सिया गावया आमी गीत B27 आमच्या दैवी गायना बुकान पेज 49. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पोर ताळयो पेटोवन संतोषान गावया. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पोर. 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 ताचें नांव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा. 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 वै बापाक पुताक पवित्र आत्म्याक त्रिएक देवाक निरंतर अर्घा आनी महिमा आनी स्तुती आमी दिवया. बापाक जावं महिमा सर्गा आनी संवसारान. बापाक जावं महिमा सर्ग आनी संवसारान. जेजूक जावं महिमा मनशाच्या त्या जीवनान. जेजूक जावं महिमा मनशाच्या त्या जीवनान. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पोर. पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पोर. ताचें नांव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा. ताचें नांव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा. निरंतर एका मनान एका काळजान आमच्या देवाक आमच्या राया जो पवित्र जावन आसा, जो आमकां पवित्र केल्लो, अजून आमकां पवित्र करता, ताची स्तुती केल्ल्या आमकां ताचे कृपेन बरोवन तो चलोवन व्हरता. ताका स्तुती सांग, ताका होगळाप सांग.
ताका महिमा जावं सदांच द्वारा स्तुती जावं होगळाप जावं देवा बापा रचणारा स्तुती जावं होगळाप जावं देवा बापा रचणारा अर्घा जावं जय जय जावं जेजू शांती कुंवरा अर्घा जावं जय जय जावं जेजू शांती कुंवरा पवित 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 दळबारांचो सर्वेस्पर पवित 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 दळबारांचो सर्वेश्वर ताचे नाव सदैव जावं आता आनी सर्वदा ताचे नाव सदैव जावं आता आनी सर्वदा निरंतरी बापूत पवित्र आत्मा वर्थ देव तो त्रिएक देव सर पदवेदा सर महान सर वर्थ जाल्यार सर्वश्रेष्ठ जाल्यार आमचे गदे या पवित्र सक्रामेंत दान उड्यारपाक तो वचार जाला आमकां मेळोवंक आयला आमी मागतना स्तुती करतना आमकां मेळटा आमकां तो आपडटा आमकां बरी करता आमी ताचे बरी जावच्या ताच्या कृपेन आमकां ताच्या देण्यानी भरता निरंतरी ते गारगां तुमी आमकां वाडटा आनी बरवशान आनी मोगा वंदिया हरसिया पवित्रात्म्याक बळवंता वंदिया हसिया पवित्रात्म्याक बळवंता नावड्या वाकण्या सर्गींच्या त्या दळबारा नावड्या वाकण्या सर्गींच्या त्या दळबारा पवित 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 दळबाराचो सर्वेस्पर पवित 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 दळबारांचो सर्वेश्वर ताचे नाव सदैव जावं आता आनी सर्वदा ताचे नाव सदैव जावं आता ताचे आनी नाव सदैव सर्वदा जावं ताचे नाव सदैव जावं आता आनी सर्वदा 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 We bless you, we glorify you, we worship you, we adore you. Argant thogla pani maimani stuti. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sumeche नाव सदां सदैव जावं मुगाळ भवानी बेनी आमचे थंय आमच्या जिवितांत आमच्या दिसपट्ट्या कामांनी आमच्या मिसावांत आज सोमी आमकां ती कृपा दिता जेरेमिया प्रवादीचो ग्रंथ आज पयलें वाचप आमी काडलें जाल्यार आमकां आज आयकूंक मेळटा पुर्बेचें वाचप जेरेमिया प्रवादीचो ग्रंथ वचवर 20 आनी 6 12वी तावन 15वी वळ हांव काडटा आयच्या पयल्या वाचपांतल्यो थोड्यो वळी जेरेमिया प्रवाद्याक देवान वेंचलो एक प्रवादी केलो आनी प्रवादीकन ताच्या कृपेंत जियोंक आनी प्रवादपणाचें मिसांव करूंक ताणें फावो केलें आज जेरेमिया प्रवादी कितें म्हणटा जेरेमिया 26:12-15 हांव वाचता देवाचें उतर आमकां म्हणटा पूण जेरेमियान सगळ्या अधिकाऱ्यांक आनी सगळ्या प्रजेक जाप दिली ह्या मंदिरा विरोध आनी ह्या शहरा विरोध तुमी आयकलीं तीं सगळीं उतरां प्रवाद करून सांगूंक सर्वेस्परानच म्हाका धाडला देखून तुमची साल आनी तुमची कर्तुवां सारकीं करा सर्वेस्परा तुमच्या देवाचें उतर आयका आनी जी विघ्नां आपूण तुमचेर धाडटलो म्हूण सर्वेस्परान सांगिल्लें ती तो धाडचो ना पूण हांव जाल्यार तुमच्या हातांत पडलां तुमकां बरें आनी सारकें दिसता तें म्हाका करा पूण एक मात्र मतीन धरा तुमी म्हाका जिवशी मारशा जाल्यार तुमी निरापराधी रगत तुमचेर ह्या शहराचेर आनी ताच्या निवासांचेर हाडतल्यात कित्याक ही सगळीं उतरां तुमच्या कानार घालचे खातीर सर्वेस्परान खरेंच म्हाका तुमचेशी धाडला सर्वेस्परान देवान ताका एक प्रवादी केलो देखून देवान सांगिल्लें ताणें लोकांक सांगिचें तो मंदिरा विरोध शहरा विरोध प्रवाद करता लोक ताका धरता आनी ताका मारूंक ताचेर विरोध पण ताका दाखयतात ताका नाश करूंक पळयतात पूण तो प्रवादी भियेना प्रवादी म्हळ्यार देवाचो मनीस स्पोक्स पर्सन ऑफ गॉड प्रवाद्यान प्रवाद पोवन वा सत कितें आसा
तें सांगिजे आनी सत उलयजे आनी जेरेमायान तशें केलें हरियेका प्रवाद्यांनी तशें केलां आज तुमी आमकां कितें म्हणटा आमी प्रवादी जावन आसा बौतिजमान प्रवादी म्हळ्यार आमकांय कायदो आसा आमी सत उलोवंक जेजून म्हळा तुमी सत जाणां जातल्यात सत तुमकां सुटका मेळटलें जेजू म्हणटा हांव सत वाट आनी जिवीत आय एम दी वे ट्रूथ एंड लायफ आज आमी सत उलोवचें गरज जावन आसा हेजे ह्या संवसारांत आमी भोंवतणी पळयत आसतना सबार पोवटी फटी आसात देंवसराच्यो त्या फटींतच आमी जियोवचें पळयत हांव त्या फटींक लागून भिरांत खावचें न्ही आमचें तें आमचे भितर येवन आमकांय सबार पोवटी भिरांत वा कितेंय दुसरें दोस्ता पिडाशडां येता कश्ट येतात अनवरां येतात देव आमकां आपयता मगाळ भवान बेरे आमी प्रवादपणाचें मेसांव पयलें आमकांच आमी सतांत वा सतांनी तीन जियों दुसरें तें सत आमी परगड करूंक उसारूंक त्या सता खातीर आमी जियोंक आनी कितें वायट आसा तें आमी खंडन करूंक एक प्रवादी जावन जेरेमाया प्रवादी बरी देव आमकां कृपा दिता ना केवल कृपा ताणें आमकां तें मेसांव दिलां त्या मेसांवान घाला आनी ह्या मेसांवान तो देव आमचे सोय आसा देखून जेजून आमकां विंचल्यात एक घडी भोर आमचे दोळ्या आमी दंबया आज ह्या आराधनान मागया आमकां दिल्लें मेसांव आमी देवाच्या कुशे प्रकार योजना प्रकार करूं आमी सत उलोवं सतांनी तीन जियों सगळ्यो फटी आमी पयस करूं सांडूंक जेजूच्या नांवान देखून जेजू म्हणटा सत तुमकां सुटका दिता पूत तुमकां सुटका दीत जाल्यार तुमकां खरी सुटका आसा आसाची कृपा आमी मागया आमी पवित्र आत्म्याक मागया जेजून म्हळा शिसांक जेजून म्हळें हांव तुमकां सेवाक म्हणना हांव तुमकां म्हजें इश्ट म्हणटा केन्ना तुमी म्हज्या मोगांत रावतात म्हजे कायदे पाळतात सदांनी तीं जियेतात रासाचीच कृपा पवित्र आत्म्याची देवान आमकां दिल्लो आत्मो पवित्र आत्मो सताचो आत्मो जावन आसा मागया ती कृपा आज आमचें समर्पण आमी करया आज आमच्या कुटुंबांक मोगाच्या कोणास सबार तरांनी गोंदोळांत वा वायटांत वा विशयी तरांनी कुस्टून आसात सगळ्यांक समर्पण करून आमी गावया हें गीत D33 पेज 107 ह्या फुडां हांव तुमकां सेवाक म्हणना मगार म्हजे इश्ट म्हणटा कम होली स्पिरिट ये पवित्र आत्म्या ह्या फुडां हांव तुमकां सेवक म्हूण उलो करचो ना पगार मोचे इश्ट म्हणटलो मोचे इश्ट म्हणटलो घेया घेया तुमचे पवित्र आत्म्याक पाराक्लिता तोच तो जाका बाप आपले कुशेन तुमकां धाडटलो घेया तुमचे ते घेया तुमचे पवित्र आत्म्याक पाराक्लिता तोच तो जाका बाप आपले कुशेन तुमकां धाडटलो आमी मागया देवान आमकां विंचल्या देवान आमकां ताची स्पर्श आमकां गेल्या ताचे प्रवादी जावन ताणें आमकां नेमले आमी सदां सदां नितीन जियों सगळ्यो फटी
सगळें खोटेपण वायट पयस करून सुम्याक आमी साक्ष दिवं ताचें नांव पवित्र करूं ताका महिमा दिवंक आमकां समर्पण करया आमचे सगळे आमची कुटुंबां मोगाच्या कोणी कश्टा संकश्टांत आसा तांकां भेटोवया समय सांगात आमी मागया ताणें आमकां विंचल्या वैफळ दिसय उच्च तसले म्हणून तोच आमकां कृपा दिवं तोच आमकां चलोवन व्हरूं तोच आमकां ताचें नांव पवित्र करूंक फावो करूं म्हूण मागया हांवें तुमकां विंचल्या तुमी जावन म्हाका विंचूंक ना तुमचो मेस्त्री हांव जावन आसा मेस्त्री हांव जावन आसा घेया तुमचे थंय पवित्र आत्म्याक पाराक्लिता तोच तो जाका बाप आपले कुशेन तुमकां धाडटलो घेया तुमचे थंय पवित्र आत्म्याक पाराक्लिता तोच तो जाका बाप आपले कुशेन तुमकां धाडटलो आमी मागया आमचे खातीर आज मागतना सगळ्या संवसारा खातीर आमी मागया ह्या संवसारांत कितें खोटेपण आसा वायट आसा तें सगळें झुजां झगडीं पयस वयचे खातीर विविध राष्ट्रां खातीर आमी मागया आमच्या देशा खातीर आमचो सरकार आमचो गव्हर्मेंट आज भारत आनी लोक कश्टदा पावसा निमती आवरा निमती जायतो विबाड जावन आसा प्रकृतीचो विकोप जावन आसा देवाच्या तर म्हणटा जो प्रकृती नाश करता ताका हांव नाश करता म्हणटा प्रकृती विकोप जायना जावच्या सडनी सर प्रकृतीचो पोस मोग आमी करूं आनी सर कश्टान वरान संपडलेल्या सुमेची कृपा लाभो म्हणून अधिकाऱ्यांक उद्धार आशिल्ल्या तांणी देव लोकांची आनी ह्या पृथ्वेची सेवा जतन घेवचे खातीर आमी मागया सुमयान सेवा केली तो म्हणटा हांव तुमचो मेस्त्री जावन तुमचे पांय धुता तर तुमी एकामेकाचे पांय धुयसय मोग करीसय मागीसय म्हणून समय सांगत आमी मागया सुबार आनी आमचे कडेन मागण्या विचारले आसा तांचो उडास आमी काडया समय तांचो उडास कान आज ब्रदर टी.के. जॉर्ज प्रदीकतरान सुमयाची सुवार्ता प्रगट केल्लो कश्टार आसा ताचे खातीर आमचे दोनी हात बरे आस ताचे खातीर आमी मागया एका मनान काळजान आमी मागया देव ताका आपडूं देव ताका बरें करूं ताका कृपा दिवं ताच्या कृपेन दयेन ताणें बरो जावन तेच सुटका सोडवून सोन ताका सुमी ताचे मुखान महिमा प्रगट करूं म्हणून आमी मागया पाय तुमचे हांव धुता मोचे शिस मोन हांव नमियारता करच्याक सेवा दूर बोळ्यांची सेवा दूर बोळ्यांची घेया तुमचे थंय पवित्र आत्म्याक पाराक्लिता तोच तो जाका बाप आपले कुशेन तुमकां धाडटलो घेया तुमचे दय घेया
तुमचेतय पवित्रात्म्याक पाराक्लिता तोस्तो तोस्तो जाका बाप आपले स्कुशेन तुमका धाडतो दोन्ही हात बांध स्तुती करणं मी मागे हालेलुया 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 सोर्थ सवांगतील मागे समय आमका आशीर्वादित करता समय आमका कृपा दिता Lord bless us heal us deliver us sanctify us आज तुझे समय दिसत कोलमाच्या आमका विशेष कृपेन वर वै समयातून सतवाची सावनसन पंचवी दिलो सदा आम्ही सदा नित्य जियो वै समय आमचे दया सदा कोडे पण सगळे आम्ही सांडून त्याग कंचेसु तुझे दया आम्ही कमाई मादे आमका फावो कर in the name of Jesus I Lord ask you to bless us heal us deliver us sanctify us fill us in your spirit तुझे प्रवादी साउंड सुमिया संसारान आम्ही जियोंग में साउंड करूंग फावो कर bless everyone all those who are Lord looking at you right now we pray in your name Jesus amen सुमेच कृपाज विशेष समचते आम्ही स्वीकार करत असना एक प्रवादी साउंड सुमिया खातीर जियोंग आम्ही मागता आम्ही बी त्या सवां खातीर हांगासर आयिल्लेरी एक त्या सवां प्रतीक तरान जल्मा दिवसाची रान करची रॉल्विन रोड्रिगस मैंगलोर 70th birthday Alfred de Lima उद्यावर रिचर्ड पिंटो केलराय लुइस मस्करेनस पुत्तूर अर्गांधी मुंगम कामिसारला सबार उपकार मिळलेल्या खातीर वनिता आणि हेसिटा मोंतेरो आने कल्लू successful work by Flavia Alangar for Arnan Pereira Thane West Joseph de Souza Nikutam Tirupur प्रत्येक त्या सवांगतीर आम्ही मागता उडास आम्ही करता प्रभाकर बस्तराय from recovery from right ankle joint pain better future of Roshan D'Souza Puttur बऱ्या भलायकी खातीर and for divine wisdom to Aaron Pereira Thane बरी भलायकी and wisdom to Rylan Thane wonderful job opportunity in Bangalore by Shanti Gomes अजय समय विविध सवामी आज बड़ी दसना प्रदटी की जॉर्ज कतेर विशेष कतेरा विशेष सना में मागत असना आमच्या कुटुंबांत पिढेस असलेल्या सुमेस संगतीर आम्ही मागया आमच्याकडे मागणे विचारल्या खातीर सुमेस संगतीर आम्ही मागया या मंदिरा खातीर हांगासर रेतिऱ्यो फाल्यां जावनची एका दिसाची सुनवराची रेतीर हरी एका सुनवरा हांगासर रेतिऱ्यो जातात हांगासर आमच्या हरी एकल्या खातीर रेतिरेन भाग घेवचे सुमेस संगतीर आम्ही मागया मुखल्या हप्त्यान आमकां कोंकणी रेतीर आसा ऑगस्ट महिन्याची आयतारा संजेर तावन ब्रेसरा पर्यंत त्या रेतीरे खातीर आमी मागया देवादीन जाल्लो स्वामी उडास काडया लिओरेगो मुंबय पायस कुटुंबान सल्लेल्या खातीर जोसेफ पॉल पायस सेरेबायल मेबल रोड्रिगस आनी कुटुंबान सल्लेल्या खातीर जॉस्पिन डिसोजा वलेन्सिया 18th death anniversary जॉन एंड्रू पेरेरा चिकमंगळूर Adolphus Pinto Kire, Irene and Joyce Pinto Kire, Andrea Patrava and Mary Lobo Kire, Moina Saudas, Reverend Father Valerian Mendon Saudupi, Kutmant Pereira Kutman Salangatir, John Baptist Pereira Bombay, Quadras Kutmant Salangatir, John Baptist Pereira Bombay, Rosa Mary De Silva Mumbai, Christine D'Souza, Pilar Road, Gaspar Montero Thane West, Neri Pereira Thane West, Gaspar Montero Thane West, Maina Saudas, Father Valerian Mendonça, Kalyanpur, Henry and Eunice D'Souza Nakre, Piat and Angeline, Saldana Piat and Celestine Barbosa Mulun, Lucy Mendonça, Mira Road, the Shen sister Anna Fajir. At the Samasway, Amshi Magni the Sound Beton, Dimbigalia, Sumacham Best Sound, Puktipani, Amison Givia.
गायन संक A23 पेज 25. जमल्या सम्या मंदिरांत तुझ्या अर्गादींक सर उपकारांक तुझ्या गीतांक गावन प्रणाम अर्पिता बली भेटोवन तुका वंदिता दिनपणी आज तुका हसिता दया माया तुझी नियाळता पातकी जिणी बोगस म्हूण मागता आदार करपा बेसांव आशेता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सवे आसो. ख्रिस्त थंय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमी सांगाता जमल्या वाचता प्रत्येक रितीन आमचें जिवीत देवाच्या वाटेन सम केल्लें जिवीत जावन जियोंक आयचे वाचपा आमकां आपोवणें दितात. सबार रितींनी आमच्या जिवितांत सुख करता आसतना कोणी आमकां तिडवीत जाल्यार तें सलीसायन स्विकार करूंक आमी तयार आसना. तेच दिशेन आयची वाचपा आमकां इस्रायल परजेच्या जिवितांत जाल्लें घडीत नियाळूंक उलो दितात. जेरेमिया प्रवादीचें प्रवादपण, ताचें मिसांव, तांच्या जिवितांत केल्ल्या चुकीक उणेपणाक सर्व रितींनी जागवणी दिवंक आनी बरेपण आपणावंक अवकाश दिता आसतना तो आमकां आमच्या जिविताक एक मार, एक अडखळ म्हणलें चिंतून ताकाच नास करूंक ते भायर सरतात. त्याच दिशेन सबार फावटी आमच्या जिवितांतलें उणेपण, आमच्या जिवितांतलें अस्खतकाय सांडूंक आमी तयार आसना. आज सोमी आमकां ह्या वाचपा मुखांतर विशेष रितीन बरेपण जोडूंक, जिवितांत आसलें उणेपण सांडून सोमयाक वेंगून ही आमची जिणी भावार्थान जियोंक उलो दिता. देखून हे मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना आमचें उणेपण, आमची अस्खतकाय, सोमया थंय आसलें अविश्वासपण आमी सांडया. सोमयाक वेंगून विश्वासीपणान सदांच आमची जिणी ताका मानता तसली जावन जियोवचे प्रयत्न करच्याक ताचोच आदार आमी मागया. सांगाता आमी म्हणया, हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडा विचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बघून सदांच सांगवार मरयेक, सगळ्या देवदूतांक भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों. आमीन. सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर. प्रार्थुया. कणवळ्या बापा भगवंत ओंकार मरयेक जेसूचे मायेक आमी भक्तीन वंदितांव. तिचे दयाळ विनवणेन सगळ्या संकटांतली आमकां निवार आनी तुजे शांतीत आमी सदां जियेशें कर.
आमच्या सुमिया तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवय पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन. जेरेमिया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. याजकांनी आनी प्रवाद्यांनी अधिकाऱ्यांक आनी सगळे परजेक म्हळें, ह्या मनशाक मरणाचें फर्माण फावो. ताणें ह्या शहरा विरोध प्रवाद केला. तुमच्याच कानांनी तुमी तें आयकलां. पूण जेरेमियान सगळ्या अधिकाऱ्यांक आनी सगळे परजेक जाप दिली. ह्या मंदिरा विरोध आनी ह्या शहरा विरोध तुमी आयकलीं ती सगळीं उतरां प्रवाद करून सांगूंक सर्वेस्परानच म्हाका धाडला. देखून तुमची साल आनी तुमची कर्तुवां सारकीं करा. सर्वेस्परा तुमच्या देवाचें उतर आयका आनी जीं विघ्नां आपूण तुमचेर धाडटलो म्हूण सर्वेस्परान सांगलें तीं तो धाडचो ना. पूण हांव जाल्यार तुमच्या हातांत पडलां. तुमकां बरें आनी सारकें दिसता तें म्हाका करा. पूण एक मात्र मतीन धरा, तुमी म्हाका जीवशी मारशात जाल्यार तुमी निरापराधी रगत तुमचेर, ह्या शहराचेर आनी ताच्या निवास्यांचेर हाडतल्यात. कित्याक ही सगळीं उतरां तुमच्या कानार घालचे खातीर सर्वेस्परान खरेंच म्हाका तुमचेशी धाडला. तेन्ना अधिकाऱ्यांनी आनी सगळे परजेन याजकांक आनी प्रवाद्यांक म्हळें, ह्या मनशाक मरणाचें फर्माण फावो न्हय. सर्वेस्परा आमच्या देवाच्या नांवान तो आमचे कडेन उलयला. पूण जेरेमियाक शाफानाच्या पुता अहितामाचो आदार मेळ्ळो देखून ताका जिवेशी मारचे खातीर ताका लोकांचे अधीन केलो ना. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. तुजे व्हडले दयेन म्हाका आयक देवा. तुजे व्हडले दयेन म्हाका आयक देवा. उपरांत रोमलेल्याक म्हाका हात दिवन उबार. दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका निवार. दर्याच्या गुंडायंतलो म्हाका वयर काड. लारांनी म्हाका वण व्हरूंक दिनाका. समंदिरान म्हाका ग्रासूंक सोडिनाका. पाताळान म्हाका गिळोवंक निर्मिनाका. श्लोक. तुजे व्हडले दयेन म्हाका आयक देवा. हांव देवा निर्भागी आनी सदां दुखेस्त. म्हजी सोडवण कर. म्हाका उबार. गितां गावन देवाचें नांव हांव वाखणतलों. अर्गां स्तुती करून ताची महिमा वर्णितलों. श्लोक. तुजे व्हडले दयेन म्हाका आयक देवा. हें पळोवन दुबळीं धाकटीं संतोस्तलीं. देव दर्शन आशेतल्यांची काळजां नव्या हुरुपान भरतलीं. कित्याक सर्वेस्पोर दुबळ्या धाकट्यांची मागणी आयकता. कोड्यार आसलेल्या आपल्यांची तो बेपारवा करिना. श्लोक. तुजे व्हडले दयेन म्हाका आयक देवा. उद्गार. हालेलुया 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 हालेलुया. नीती पासत दगदणी भोगतालीं कितलीं भागी सर्गींचे राज्य तांचें. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सवे आसो. मातेवा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुमिया. त्यावेळी जेजूची ख्रिस्त हेरोद उपरायाच्या कानान पडली. तो आपल्या कारभाऱ्या लागीं म्हणालो,
हो स्नान दतार जुवांच जाय तो मेल्ल्यांतलो जिवन जाला देखून ताचे थंय असरियां कडचो हो पदवय जिवो जाल्यात. हेरोदीन आपल्या बाबा फिलिपाचे बायले हेरोदियासाक लागून जुवांक कैद करण बंदेंत घाल्लो, कारण तुवें तिका दवरन घेवचें सारकें न्हय म्हणून जुवान ताका सांगलें. हेरोद ताका जिवेची मारूंक सोदतालो, पूण लोक जुवांक एक प्रवादी म्हणून मानतलो जाल्ल्यान तांकां तो भियेतालो. उपरांत हेरोदीच्या जल्म दिसा हेरोदियसाची धूव सैऱ्या मुखार येवन नाचली. हेरोद इतलो खुशी जालो की आपणा लागीं विसारलेलें कितेंय जावं आपूण तिका दिता म्हणून सोपूत घालन सांगी लागलो. पूण ती आपले आवयचे चिकवणेन अशें म्हणाली, स्नान दतार जुवांचें शिस एक तंब्यांत घालन म्हाका हांगासर हाडून दी. हें आयकून राय कंतिश्ट जालो, पूण आपणे केल्ल्या सोपुताक लागून आनी जेवणाक बसलेल्या सैऱ्या मुखार दाक्षिणेक पडून तिणें मागिल्लें दिजय म्हणून ताणें फरमायलें. आनी झण धाडन बंदेंत आसलेल्या जुवांचे शीस कापयलें आनी तें एक तमकांत घालन चलयेक हाडून दिलें. तिणें तें आपले आवयक व्हरून दिलें. उपरांत जुवांच्या शिसांनी वचोन ताची कूड मातयेक पायली आनी येवन जेजूक ती खबर दिली. देवाचें उतर हें. वाखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, नावाडीक जावचें, आमच्या जिविताक मान आनी गौरव जोडचें आमी हर एकले आशेतांव. नावाडीक जावच्याक वापरच्यो वाटो विविध आसात. सबार पावटी भायल्यान बरो व्यक्ती म्हूण दाखोवन भितरल्यान म्हजी जिणी वायट चालीची जावन हेरांक हांव एक व्हड व्यक्ती सबार कामां करूंक शकता म्हणलें दाखोवन दिवंक आमी प्रयत्न करता. सबार पावटी आमच्या जिवितांत उणेपणाच्यो संगतीच वापरून आमी संवसारांत नांव जोडचें प्रयत्न करचें आसा. आयच्या वांजेलाच्या वाचपांत हेरोदीच्या जिवितांत जाल्लें तितलेंच. सर्व लोकां मुखार, आपले परजे मुखार आपले नांव उरोवच्या खातीर आपल्या जिवितांत पाळिल्ली वायट साल सांडूंक तो प्रयत्न करिना बगार तें आपल्या जिवितांत पाळिल्ल्या खातीर ती चूक वळखून बरें जावंक आदेश दिल्ल्या जुवांव बाप्तिस्ताक ताचो जीव काडूंक तो फाटीं सरना. लोकां मुखार आपली चूक सारकी म्हणलें तो दाखोवन दिता. जेरेमिया प्रवादी देवान विंचलेलो हर एक रितीन जुदा कुळयेंत आशिल्ल्या परजेक बरेपण हाडच्याक तांणी जिणी बदलून फाटीं येवच्याक आदेश दिवंक पाठयलेलो देवाचो दूत तो. पूण ताणें जेन्ना जी जुदा कुळयेच्या परजेची चाल आशिल्ली दाखोवन दिली, उणेपण सांडूंक उलो दिलो आनी जें कितें आनिस्कळपणाची अविश्वासपणाची जिणी थंयसर रुता जाल्ली ती नास करून देवान दाखयलेल्या वाटेन समकोनची चाल आपणावंक उलो दिता आसतना आपल्या जिविताक ही चूक चाल अविश्वासपणाची चाल सारकी आसा हो मनीस जो बरेंपण दाखोवन दिता, बरी चाल आपणावंक उलो दिता, एक अडखळ आनी त्या खातीर थाका पयस करी जाय म्हणलें चिंताप ते आठयतात.
मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, ही दोनी चिंतना आमचे जिवीत नियाळोंक दितात. सबार फावटी आमी आमची चूक लिपोवच्या खातीर कितें करूंक शकता. सबार फावटी आमची चूक हेरांक कळीत आसल्यार ती सारकी करच्याक प्रयत्न करचे भोव उणें. त्या खातीर तांकां कितें तरी तांचें नांव पाड करूंक, नालिसाय हाडूंक वा तोच मनीस सारको ना म्हणलें दाखोवंक आमी प्रयत्न करता. त्या खातीर आज स्वामी आमकां आपोवणी दिता आमचें जिवीत ताच्या मोगाचें प्रतिरूप. ताची दया, ताची काकूळट सदांच आमचेर आसा म्हणलें ताणें ताच्या संवसारी मिसावान सुरवेर तावन दाखोवन दिलां. म्हज्या जिवितांत घडिल्ल्या आनी आपणायलेल्या सर उणेपणाक अस्कत कांयक थंयसर माफी आसा, बरेपण आसा आनी सर्व रितीन तो म्हाका बक्षिता म्हणलें ताणें दाखयलां. पण जाल्यारय सबार फावटी म्हजी चूक आनी म्हजें चिंताप, म्हज्या जिविताची चाल ज्या वायट संगती मारिफात आपणायलेली सारकी म्हणली जिणी जियोवचे प्रयत्न आमी करत आसा. आज हे मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना विशेष रितीन देवाचो आदार आनी कृपा आमी मागया. ताच्या सांगातपणान आमची जिणी वर्ती जाता. तो आमकां आमी केल्ल्या चुकी खातीर नास करिना, बगार आमी फाटीं येजय, बरेपण आपणाय जय आनी ताचे संगी मेळोवन ताका मानता तसली भावार्थी जिणे जियेसाय म्हणलें आशा ताची. देखून देवाची ती आशा आमी संपूर्ण करया. देवाच्या वाटेन सुमकोवच्याक जर तर म्हजी चूक, म्हजें उणेपण आनी एकलो दाखोवन दिता तें बरेपण करचें बरें मन आमी रशया. आमेन. गायन संक C19. बलिदान बापा तुका मी आस भेटयता, ओपून घे सर्वस्वामचे तुका मी समर्पिता. उंडो गोवांचो आनी वायन दाकांचो काणी किरकोळ तरी गुर्तो मोगासो अर्गां बलिदान बापा तुका मी आस भेटयता, ओपून घे सर्वस्वामचे तुका मी समर्पिता. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावन मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मेमेक आमच्या नेके पयस सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या एकल्याच पुताच्या आवयचो भक्तीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुजे कृपेच्या आदारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान सदांच जावंक निर्मे म्हूण नम्रतायेन मागता. आमच्या सुमिया जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो, तुमच्या सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयश आमी करूं फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे दिन वासनेची तुका कसलेच गरज ना, तरी तुका आमी दिन वाचताव जाल्यार हेय तुजेंच आमकां आनी एक देणे. आमच्या दिन वासनेच्या प्रार्थनान तुजी वडवीक बिलकुल सडाना, तरी असलें प्रार्थन करून क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमीच तुजे कृपेंत वाडत वेताव. देखून सर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दळबार तुका मान भोवमान दितात. तांचे बराबर आमी तुजें कीर्तन निरंतरी गायताव. पवित्र पवित्र दळबारांचो सर्वेस्पर तूं,
सकानी संसार भरला तुझ्या वैभवान ओसगी तुकाचय ओसगी तुकाचय ओसगी तुकाचय सर्वेश्वराचे नावे येता ताका जय जय ओसगी तुकाचय ओसगी तुकाचय ओसगी तुकाचय बापा करोस तूं पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची इजर तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागताव जावं ती आमकां आमच्या सुमिय जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची तेच परी जवान जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस्त मनशां पसोत हें वारवतलें हें म्हज्या वगडा सा करात बावडतसो गोट परगटोया सोमी जेसू मेलो जेसू जीवन जाला जेसू नव्यान येतलो जेसू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करताव आनी हो जिवीत असो उडोवणी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिताव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव सर्वेस्पराख्या प्रितमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितिमोगांत वाडय पुनर्जीवन पुनर्सोबरोस धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूळट कर तांकां तुजे जगतीन मेल्ल्या समय सांग तुजें पळजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समय संची दाय कर मागतां हांव कुंवार मारये देवाचे माये संगाती भगवान जुसे तुजो पती भगवान दम दुता आनी सर काळी तुका मानवल्यान विशेष कर आमचो घडणार सारनोळ जुजे फ्रेनार मेर्स एसवरीचे मार्तीर भाव ब्लेसिड मारिया हेलेना आनी जोसेफा त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांचे संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू तय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक आमेन आमच्या सोडवंदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थना भक्तीपणान म्हणुया आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें राज्य येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताण पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार दय करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी
सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोबर शानात रेखतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व कांतांतली वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोमियाची शांती सदांकाळ तुमचे सवय आसो. तुमच्या सवय आसूं. एकामेका शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. आमचे जिवीत ताका मानता तसलें जावन जियो गुलो दिता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलली आमी सर्व सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर म्हाका फवना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हजो रसनार सोम्या तूंस म्हजो आधार. तूंस म्हज्या काळजांत सोम्या सदांच कर बिडार. जिविताचो उंडो तूं सगीत हांव देवलो. संवसाराक चांचणीक जीव दिवच्याक बापान तो धाडलो. तुजे लागीं येता तो केदीस भुकेवचो ना. तुका सत मानता तो केदीस ताणेवचो ना. प्रार्थुया. सर्वेस्वर आमच्या मोगाळ बापा भगवंत ओंकार मरिये सोगडास करून सर्गींचे जिवीत दितल्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. तेच ओंकार मायेच्या आनी सगळ्या तुज्या भक्तांच्या सांगाता सासनाच्या जेवणांत वांटो घेवंक आमकां पावय म्हण आमी घालतेपणी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसूं. सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा सर्वांचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. नमो नमो मरिये मोगाळ आमचे शेकाये. मान तुका होगळाप तुका हसून गायता तुका. माय तूं आमा सर्वांची माय मोगाळ भुरग्यांची. आयक तूं मागणी आमची दिश्ट घालता कुळतीची.